2 फेब्रुवारीक अवर लेडी ऑफ साउथ सायबिणीचे फेस्त जातले। फेस्ताचे पयले आपोवणे फातर्पेच्या श्री शांतादुर्गा कुंकळकान देवस्थानाक पावयला। साउथ सायबिणीचे आनी कुंकळकान देवीचे हे नातें आदी सावन चलत आयलां। ही परंपरा दायज आतां आनी ह्यान फुडें पिळगी तशीच मुखार व्हरतले अध्यक्षांनी सांगलां। पळयात पुराय बातमी। शांतादुर्गा कुंकळीकरीण मंदिरां आसा आमचे ऑल लेडी ऑफ हेल्थ चर्च, त्यार आमी ताका साऊथ सायबीण म्हणून सगळे मानतात। त्या साऊथ सायबिणीचे 2 फेब्रुवारीक फेस्त आसा आनी जे फेस्त करता जशी आमच्या देवस्थानाक वांगड सिस्टम आसा तशी हांगाय वांगड सिस्टम आसा। 11व्या वांगडाचे जे येजमान आहा ह्या फेस्ताचे ते आयज मुद्दाम आमचे 12 वांगडांक म्हणल्यार सगळ्या महाजनांक मंत्रण दिवपाक आयला फेस्ताचे। आमी वर्सान वर्स ही परंपरा राखून दवरला। खरें म्हळ्यार आयज म्हाका खूब बरें दिसता 26 जानेवारी आमचो 76वो रिपब्लीक दीस। आमचे कॉन्स्टिट्यूशन सांगता की आमी सोवेरेन रिपब्लीक आमी सेक्युलरिजम हे फकत 76 वर्सांनी आमी कुंकळकारांनी तेज्या पयलीं 450 वर्सां जालीं ही आमी सेक्युलरिजम हांगा सांबाळून दवरला। खरें म्हळ्यार हो एक धडो घेवपाक जाय, हो लेसन सगळ्या देशान घेवपाक जाय। जेन्ना आयज आमी वेगवेगळ्या तरेचे प्रकार पळयतात पळय ते हांगा आमची जी ब्रदरहूड आहा ती आमी अखंडपणान दवरला आनी ती फुडें सरतली। जे एका जनरेशनांतल्यान दुसऱ्या जनरेशनाक ही परंपरा हे ट्रेडिशन आमकां दिलां, जी हेरिटेज म्हणा किंवा जे आमच्या दायज आमकां मेळ्ळां तें आमी फुडें दवरतले आनी हो अखंड असो आमचो भावपण आमची भावकी आमी दवरतले। तशें हांवें पयलीं म्हणटालो की लोकांक भितर एक असो समज आसा, एक भावार्थ आसा। आतां हो भावार्थ लोकांचो की ह्यो दोनी भयणी सावथ सायबीण आनी शांतादुर्गा कुंकळीकरीण ह्यो भयणी अशें मानतात आनी आमी सांजे वेळार कोणी फेस्ताक आयलो 2 फेब्रुवारीक सांजे वेळार सगळे कुंकळीचे हिंदू म्हणा किंवा जे वाठारांत हिंदू रावतात ते सायबिणीक तांकां सावथ सायबिणीचो आशिर्वाद घेवपाक वतात। हे फेस्त करता ह्या वर्साक आनी तें आमंत्रण दिवपाक तुमकां येयल्यात आनी आमी खुशाल जातले तुमी येयल्यात फेस्ताक। वर्सा वडी येता ते प्रमाणे आमकां खूब बरें दिसलें तुमी जात्रेक आपोवपाक आयले आनी आमी येयले। हांव खूद कोलरता येयल्लो, महाराता येयल्लो पडपाक। आमी सकाळीं येयले आनी तुमी इन्विटेशन तशेंच आमी सगळ्यांक सांगता। हांव मडगांव आतां कुंकळे जवळ मडगांव फ्लॅटार रावता। हें उदाहरण आमगे सगळे फ्लॅटाक नॉर्थ इंडियन जावं सावथ इंडियन जावन आमगे गोंयकार जावं तांकां सगळ्यांक फोटो दाखयले, आमगे घरचे येवन इन्विटेशन दिलां आनी आज आमी फातर्पे देवळां वयतले आनी आमी इन्विटेशन दितले। सगळ्यांक आमकां बरें एप्रिशिएट केलें। हें अशेंच जावं आनी अशेंच तुमी कंटिन्यू करूंक म्हणून आनी हांवूय मागता अशें आमी कंटिन्यू करपाचें फुडें विचार आमचो दाखोवपाचो आनी फुडले पिळगेन करपाचें अशें आमी चिंतता आनी तुमकांय मागता अशेंच आसता हें म्हणून देव बरें म्हणटा। आमच्या सावथ सायबिणी फेस्ताक सावथ सायबिणीचें आमंत्रण घेवन येयले आमचे व्हडले भावाक दुसरे भावाक ते आमचें भावपण आमी दाखयता। सदांच आमी अशें करून ते आमकां जात्रे आपोवपाक येता आनी आमी फेस्तां आपोवपाक येता। ही आमची परंपरा आमंत्रण हें सदां आमी दितात। आमची फातर्पी जात्रा जाता सगळे आमी गोंयचे भाव हांगा जात्रेक येता, आमी बरे भशेन ती जात्रा मनयता आनी ते भशेन आमी आवड दवरता की आमचे हे हिंदू भाव आहा तेय आमची फेस्तां येवन आनी ते येताय बी सदांच वर्सा वर्स येता। 2 तारखेक आमची फेस्त जाता। सांजचे वेळार सगळे आमचे हिंदू भाव आमचे गर्दीन येता आनी आमचो हो एकचार आनी आमचें हें भावपण सदांच दाखयता आनी हेजे मुखार तें सदांच आसतलें अशें आमकां आस्वासन विश्वास आहा। हें भावपण आमचें हें आमचें मूळ दाखयता, आमचे रुट्स दाखयता। हे आमी गोंयचे भाव आमी कशें करून वाटले आनी वाटोन आमी सेपरेट जाले पूण आमचो एकचार आजून सेपरेट जावं ना, आमचो विचार आजून सेपरेट जावं ना, तो आमी सदांच आसा आनी सदांच कायम उरतलो अशें आमकां आशा आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।